Soglo bi daw ya. Ula sari sorbes para kwa kada soglo muchano dewa kayan kura. Ula sari sorbes para kwa kada soglo muchano dewa kayan kura. Sorbes para chi se va kura. Ano dada chi bukti kora, sondo sagi tanga un bitu sora, sondo sagi ya te va mukar. Alleluia, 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 alleluia. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुमियां जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रीतीच्या भावा भयणांनो, नऊ दीस समुदाय पर्मणे येवन उत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयच्या दिसा व्हडे खुशालकायेन उर्बेन आनी सगळ्या भक्तीपणान सगळीं न्हय जाल्यार थोडींच जाणां सगळ्यांच्या नांवान एकूच फामील कशी ग्लोरिया सायबिणीची परब समारंभूंक हांगा एकठांय जाल्या. हांव आयज आमचो विशय तुमी म्हजे गोवाय. जें कितें मनीस आपल्या घरांत पळयता आयकता आनी शिकता तेंच आपल्या जिवितांत तो आपणावंक आनी जिवंक पावता. आपल्या घरांत आनी सरभोंवती ल्हानविकाय सेवा सगळ्यांचो हुस्को आनी मोग उदारपण आनी पवित्रपण आपणावन मारिया आमची सायबीण माय जियेली. आख्या आपल्या जिवितांत बापाची कशी करून ती जियेली आनी तीच आमकां एक व्हड नमुनो आनी देख. तिकाच आमचो नमुनो करून आनी तिचीच देख घेवन आयच्या समाजाक आमी जेजूच्या मोगाक गवाय दिवंक मारियेचे विनवतीन सर्गींच्या बापा लागीन आमकां कृपा आनी बळ मागुया. तशेंच कोवीड-19 ह्या रोगाक लागून तरेकवार भाशेन आयज मनीस कश्टवता. ग्लोरिया सायबिणीचे विनवणेन आमकां सगळ्यांक ह्या वायटांतली निवार म्हूण देवा लागीन मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताच्या बॉक्सांनी मागुया. सगळ्या आमच्या पातकांचे बॉक्सांनी मागून म्हणया. हांव पातकी सत्पदविता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जाय तीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांचांक वाद मरीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आमी दुकार
लीन तुझा तो पासो आमी तुका प्रार्थुया सर्वेश्वर देवा भोव भाग्यवंत आंकवार मारीक ग्लोरिया साहिबनीक आज आमी भक्तीन वंदित हांव तिका मान दिता हांव जशी तिका तुवें कृपेन भरली आनी मोहिमेवत केली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर आनी एक दीस मोहिमेवत कर हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुजी सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवर चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन। सगळीं बसुया चितान देवाचें उतर आयकुया। पयलें वाचप आमकां दाविदाची खबर करता। दाविदाचे कुडयेंतलो जेजू मागीर आयलो दुसऱ्या वाचपान भाग्यवंत पावलो आमी विचून काडलोली म्हणून उगडास करता। शिव वर्तमान कोण देवाची जेजूची आवय आनी कोण बापूय आमकां सांगता चितान देवाचें उतर आयकुया। सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप। दावीद सोवस्कायेन आपल्या घरा रावूंक लागल्या उपरांत आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणच्या सोर्व दुस्मानाच्या हातांतलो राखल्या उपरांत राजान नेतन प्रवाद्याक म्हळें, पोडे देवदा रुखाच्या लांकडान बांदलोल्या घरांत हांव जियेतां, पूण देवाची आर्ख पेट एक तोंबूंत रावता। नेतनान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पोर तुजें सोवें आसा। पूण तेच राती सर्वेस्पराचें उतर नेतनाक आयलें, वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय अशें सर्वेस्पोर विचारता। म्हजे पोरजे इज्रायलाचो फुडारी जावंक हांवें तुका मेंढरां राखतालोय तुंचो आपोवन हाडलो, लोडाय करूंक तूं वेतालोय तितलाय गांवांनी हांव तुजें सोवें आसतालो, आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगळ्या तुज्या दुस्मानाचो नाश केलो। ह्या संवसारांत व्हडलें नांव सोडिल्ल्या मनशाचें नांव रूप तुका हांव दितलो। म्हजे पोरजे इज्रायलाक हांव एक देस दितलो आनी तेच देसांत हांव तिका रोयतलो। तुवें ती आपलें बिराड करतली आनी तुवें सोडली आनीक हालची ना। म्हजे पोरजे वयर हांवें फुडारी नेमलोले तेन्ना लोडायो तांबून हांव तिका विसोव दितलो। तुजें घोराणें आनी तुजें राज म्हजे हुजीर सदांच पिरांती विणें वसतलीं आनी तुजें शिवासोण सासनाक गोट उरतलें। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। आमचो जबाब जावं दी, सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काडीज म्हजें। साबाब सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काडीज म्हजें।
सर्वेस्परा सोवे मुर्गोट्टा काडीज मोजे मोजा देवा सोवे बोल मका मेळ्ळे मोजा दुस्मानाची हांव पर्वा करिना कारण तुवें म्हाका सोडवून दिली म्हूण हांव संतोसतां सबाब सर्वेस्परा सोवे मुर्गोट्टा काडीज मोजे बोलिस्तांचें दोनू मोडलें पूण असोक्ताचें बोळ वाडलें पोट भर जेवतालीं तीं तिसवडो सोडपाक वेतात पूण बुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात वांस्ती बायल सात पावटी आवय जाता पूण जाय त्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना सबाब सर्वेस्परा सोवे मुर्गोट्टा काडीज मोजें सर्वेस्पोर मरोन धाडटा आनी जिवीत दिता कोणांत देंवयता आनी थंय सोरली भायर काडटा सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता तोच दोरनीर शेवटिता आनी वयर उबारता सबाब सर्वेस्परा सोवे मुर्गोट्टा काडीज मोजें गोरिबांक तो दोळींतली उखोलता दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा कुंवरां मोदें तांकां बसयता मानाचें आसोण तांकां नेमून दिता सबाब सर्वेस्परा सोवे मुर्गोट्टा काडीज मोजें बागीवन पावलून एफेस्कारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सोर्गींच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यान संवसार रोजचे आदीं आपणा मुखार पवित्र कोंताविण आनी मोगान भरलोलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विचून काडल्यान जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें देवाचे कुशीची उदार येवसोण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आमकां बोलेपणान फावो केल्ले कुरपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें देव आपले कशे पोरमोणें सगळें थारायता आनी चलयता तर ताणेंच ह्या आपल्या पूर्व निर्मोणा पोरमोणें आमकां जेजू सोवें आपली म्हूण विचून काडली ताची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर ख्रिस्त येवचे आदींच आमी ताचेर पावार्थ देंवतली पोरसा जावंक ताणें आमकां आदी फुडेंच नेमली देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उदकार देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीं सोगडी सुभागी सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं मातेवा पद म्हणी जेजू क्रिस्ताची शिवर्तमान मोहिमा तुका सोमया जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून चल्ली आनी भायर उबी रावून ताचे कडेन उलोवंक सोदताली पूण आपणाक ती खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें म्हजी आवय कोण म्हजी भाव भयण कोण आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन ताणें म्हणलें हीं आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची कशी कोत्ता जाल्यार तो म्हजो भाव ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय जेजू
ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका ख्रिस्ता। मगाड बाबा बडिनो आज वड़ा दबाचान ग्लोरिया साहिबिनीची आजची आस्कारणीची दबाची परब समारंभक आमी हांगा एकठांय जाल्या। आनी ह्याच निमतान ओलांचो नियाळ देवाच्या उतराचोच सांगात घेवन फुडें व्हरुया। इस्टर्न युरोप उदेंतीच्या युरोपाक कम्युनिस्ट राज चलयताले आनी हाका लागून जायते तांकां अदीक करून क्रिस्तांवांक दूख आसलें, पिडा पिडा आसलें, सोंसचें पडटालें। अशेंच एका भिस्माची खबर ती बिशप कसो वावुरलो खरो पूण ताच्या जिविताची काणी अशी। तो सोंपुल्लो भुरगो आसतना ताची आवय बापूय सोंपली आनी ह्या तोन्न्या भुरग्याचो आपले शमायन सांबाळ केलो आनी ही शमाय आपल्या दुसऱ्या पुताची रावताली ह्या धाकटुल्या पुता नातवाक घेवन। आनी हो पूत दुसरो जो आसलो तो आनी कोण न्हय पूण पादवीगार आसलो इगोचेचो। एक पादवीगार कसो वावुरतालो दुसरो भाव सोंपलोल्यान हो ताचो नेव्ह्यू आनी आपले मायक आपल्या सांगातात वता। कम्युनिस्ट येवन ह्या पदवीकाराक दल्लो बांदलो आनी व्हेलो बंदकणीन घातलो। आसल्यो नासल्यो वस्तू काडून फोडून मोडयल्यो रिलिजियस थिंग्स खुरीस आसलो दुसरे वस्तू आसले मोलादीक वस्तू सगले घेवन गेले। जायतें दूख हे शमायक आनी ह्या सोंपुल्ल्या भुरग्याक भोगलें। चार दिसांनी परत आयले परत येवन सगलें उस्तिलें मोस्तिलें कितें आसलें तितलेंय व्हरूंक ते वावुरले। स्पेशली रिलिजियस आर्टिकल्स रिलिजियस थिंग आसले नासले सगळे व्हेल्या उपरांत ती आवय इगोजीच्या भायल्यान आपल्या नातवाक घेवन आसली आनी शिपायांनी प्रस्न केलो इज देर एनीथींग रिलिजियस आर्टिकल एनीथींग ओ क्रुसिफिक्स दॅट स्टील वी डीड नॉट फायन आमकां मेळोंक ना लिपोवन दवरलेलो आनी पूण कितें आसा तुमच्या लागीं। तांकां लोचेक घालूंक तांकां सकला उडोवके भाशेन केलें आनी हे जाणटी आवयन हे शमायन असो जबाब दिलो येस आय हॅव समथींग बट यू कॅनॉट टेक इट अवे म्हज्या लागीं आसा पूण तुमी तें व्हरूंक जावचें ना। आनी ताणें म्हणलें अशें केलें ताणें मेड द सायन ऑफ द क्रॉस आपणाचेर खुर्साची करून काडली हो खोरीस म्हजे लागीं आसा म्हज्या जिवितांत आसा म्हज्या नातवा लागीं आसा हो खुर्सा उदेशी हो जिजू आसा जिजूची घोटाय आसा ह्याच जिजूक आमी गोबाय दिल्या गोबाय दिता हांव गोबाय दितालें हांव। ही जाणटे वस्तूची फकाणां केली आनी ते गेले पूण हो नातू म्हणूंक लागलो हे म्हजे शमायची हे बोल्डनेस हे काळजीदारपण आनी हो बाबाट म्हज्या हड्ड्यार एक शिक्को कसो बसलो आनी ती जाली म्हाका गवाय भावार्थाक गवाय जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणेक गवाय। आनी ताका लागून ती जर एक चालती अस्तरी जावन जेजू क्रिस्ताक गवाय दिता म्हज्यान कित्याक जायना तो म्हणटा हो प्रस्न भुरग्यापणारूच म्हाका आयलो आनी तोच प्रस्न घेवन हांव चियेलो आनी होच तो भुरगो भिस्म जालो पोरशे खातीर वावुरलो आपले पोरशे खातीर वावुरतना जीव दिवचो पडलो पूण फाटीं सरूंक ना जेजू क्रिस्ताक घट रावलो जेजू क्रिस्ताक गवाय दिली आनी तो म्हणटा म्हाका नमुणो म्हजी शमाय जाली। मोगाड बाबा बडिनो तुमी म्हजे गवाय हो विशय घेवन ह्याख्या गौडीक वर्साक आमी नियाळ करता हांव आयज सायबिनीची परब समारंभतना तुमी म्हजे गवाय होच विशय आमी घेतला। तुमी म्हणटना पयलो हांव आनी आमी सगळीं जेजू क्रिस्ताक सत मानलोली जेजू क्रिस्ताचो पवित्रतेन उजवाड घेतलोली पवित्र आत्म्याचें देणें घेवन आमचें जिवीत जेजू क्रिस्ताक जावन आमी जियेतली। घेयात उजवाड क्रिस्ताचो म्हूण पवित्र स्नाना दिसा पासकाचे वातेक वात पेटोवन हो उजवाड आमकां दिल्लो आवय बापायन पदोवन मदोन हो उजवाड घेवन हो उजवाड जळ तो सांबाळूंक तांचे लागीं मागलोले। सुभाग्याची आवय बापूय जी शमाय शेपाय बाबार्थ सांबाळला बाबार्थ सांबाळटाक आनी आजून पासून बाबार्थाक गोबाय दिताना आपल्या भुरग्यांक आनी भुरग्याच्या भुरग्यांक गोबाय दिवंक एक देख आनी नमुनो जातात हे शमाई भाशेन त्या याज्ञिका भाशेन।
मगर बाबा भयणो आयची वाचपा आमी पळयत जाल्यार आमकां असलोच संदेश दितात. आयचें शुभ वर्तमान जेजू कडेन जेजूक मेळूंक ताचे काजन ताची आवय आयल्ली, आपलो पूत तो भेटूंक आयल्ली, पुताक मेळूंक आवयचें कारिस्त तें पुताक मेळूंक. आमचो नायजील बाब सिमिनारीन गेला पूण पेंडेमिकाक लागून हांगासून शिकता तो कॉलेजीन. फाल्यां घडये केन्नाय तुवें कॉलेजीन आसतलो, तुवें आसतलो आवय पळय येतली खबर घेवपाक, खंयचे आवय बापायचो हुस्को आपल्या पुताक मेळप. होय ही आवय गेली खबर घेवंक आपल्या पुताची. आनी जेजू ख्रिस्त भाशेन आपल्या कामान बुडलेलो आसतना धांवून धांवून सगळें सोडून आपल्या आवयक मेळूंक वचना. तेचे शीस आसा दुसरें ताका खबर आसा तुजी आवय आयल्या तुका भेटूंक सोदता. दुबावीन तो खुशाल जालो आसतलो आपली आवय म्हाका भेटूंक आयल्या. पूण त्याच बरोबर देवान दिल्ले मिरसांव आसा आनी ताचे उदेशी हो संदेश तो परचेक दिवंक सोदता, घेवन आपल्या आवयची देख आनी नमुणो. आनी ताका लागून तो म्हणटा म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण. आपल्या शिसाक हात दाखोवन ताणें म्हणलें ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. कोणूय स्वर्गांत आसता म्हज्या बापाची कशी कोत्ता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी ती म्हजी आवय. आपल्या आवयक सोकला उडोवंक न्हय पूण आपल्या आवयन आपल्या जिवितान खरीत भाशेन एकूच केलें, बापाची कशी केली. ही आसा हांव देवाची चाकून जावं म्हजें तुज्या उतरा प्रमाणे असो घेवन खरीत भाशेन हो संदेश गाब्रियेला तो घेवन देवाची कशी करूंक ताणें येवजण देवाची आपले सवय शार्थी पावूंक ओय म्हणलें जिवीतभर ओयच तिचें जालें. जिवीत सोंपें जालें ना, ही देवाची कशी कोत्ता आसतना कसल्या कसल्या त्रासांक फुडो करचो पडलो. पूण आपल्या जिवितान ती देख नमुनो कसली, पयले सुवातेर लान्वी कायची. जेन्ना आपल्या एलिझाबेथीक मावशे भयणीक भेट करूंक वेता सेवे साखरेच्या मनान ती वेता, थंय हें तुस्त गीत ती गायता. देव लान्वीकांक वयर काडटा, गोरविश्टांक सकला शेवटिता. लान्वीक चाकून ती आसली, देवान तिका वयर काडली, व्हडपणान बरोवंक ना सेवे साखरेची जाली देख नमुनो लान्वीकायेची. सेवा साखरी करूंक जाय जे काना गांवांत गेल्या आनी खरीत भाशेन हो हुस्को दोत्ता. दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार जाल्लें तिका नाका, दुसरें कितेंय लॉज जावन सकल पडलोलें नाका, लग्नाचो समारंभ तो खुशालकायेचो समारंभ लोजयेन काबार जाल्लो तिका नाका. आवय ती आनी जाणा हो समारंभ बरे भाशेन जातलो जाल्यार हांवें कितें पूण करूंक जाय, म्हज्या पुता लागीं मागूंक जाय. मागता पुता लागीं सांगता शिसांक तो सांगीत तितलेंय करात, कित्याक विस्वास आसा आपल्या पुताचेर. म्हजो पूत हांव सांगता तें आयकतलो आनी जें कितें लोजेक घालपाचें आसा तें पयस करतलो. खुशालकाय आसा ती उणी जावंक दिवचो ना, खुशालकाय सदांच ती तशीच दवरतलो, तशेंच घडटा. इती आवय सेवे साखरेचो नमुनो. दुसऱ्याचें नांव सांबाळूंक आदार दितलो नमुनो, दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करिना जावंक आमकां देख दितली आवय ती नमुनो तो देख ती. कश्टवतल्याचो नमुनो तो, आपलो एकलोच पूत कश्टवलो खरीच घेवन गेलो, सांगात दिलो सोडूंक ना, सगळ्या शिसांनी पासून सोडले सोडून जिवो एकूच कुसांबडी आसलो. एक आवय कस कितें ती समजतली, पुताचें मरण कितें ती समजतली. आमच्या जिवितान जायते पावट मरण येता तेन्ना दूख येता तेन्ना ताजे पण आमी घुस्पता. हांव म्हजो पूत म्हजी दूख कित्याक मेली, आमकां कित्याक हें दूख प्रस्न कोत्ता हांव. पूण सायबीन बीन तो प्रस्न केलो ना. हें दूख आपल्या पुताचें एक एकरीत भाशेन एक आवयन देवाची खोशी म्हूण मानून घेतलें आनी आमकां जाली देख नमुनो की आमच्या जिवितान दूख कोस येता तेन्ना देव आमकां साणिना सोडिना, केन्ना सांडचो ना सोडचो ना. हो बाबार घट सांबाळून मरणांत जिवीत सोंपना पूण तें बदलता आनी तेंच जेजू सभे उपरांत घडलें. इती आवय कश्टांत आनी दुखांत आनी मरणांत लेगून आमकां गोबाय दितली आवय. तिचें जिवीत फुडलें जाल्यार शीस शिपडलेलें आसतना तीच एकठांय कोत्ता, एकठांय हाडटा आनी एकठांय सांबाळूंक पावता. पळयता तुजें देणें आसतना सायबीन माय आपल्या शिसा सांगात रावता आनी जी जबाबदारी तिका दिल्ली हो तुजो पूत ही तुजी आवय त्या आपल्या शिसांक आपले कशें घेता आनी आपल्या जिवितांत तांकां एकवटान सांबाळूंक पावता. एक कोमी आपल्या पिलांक आपल्या पिलां आपल्या पाकाक दवरता ते भशेन जाली सायबीन माय आपल्या शिसांक जेजूच्या शिसांक एकठांय हाडटली, लागीं दवरतली, तांकां घट संबंदान बांदून दवरतली, तुटनासली गांठीन बांदून दवरली. ही जाली आवय नमुनो. मगर बाबा भयणीनो सायबिनीशी उलयतलो जायतें आसा. ग्लोरिया सायबीन आमची ती तिच्या आसल्याकाल आमच्या वडिलांनी आमकां दवरल्यात, ती आमकां राखता सांबाळटा, ती आमकां देख आनी नमुनो आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें करूंक. आयचें पयलें वाचप आमी पळयत जाल्यार बरे भाशेन नाजिल्ल्या आमच्या बाबान तें परत घट केलां. सामुएलाच्या पुस्तकांतलें वाचप तें दावीद एक हुस्को दोत्ता देवा सवय
हाँ व्या घर रहा दीव एक बन रहा एक घर बनतलो बोलता सर्वेस्पर तुझे सोवे आसा वो सर्वेस्पर दाविदा सोवे आसलो सर्वेस्पर दाविदा उदेशी वावुरतालो सर्वेस्पराची खोशी करप ताच्या काळजाचो एक खेरीत गूण कसो आसलो आख्या जिवितांत आपली खोशी न्हय देवान म्हाका विचून काडला राजा केला माखला देवाची खोशी करूंक हांव वावुरतलो मनीस कसो चुकूंक ना तो पातकान पडूंक ना तो रेबांत लडूंक ना तो हें सगलें ताच्या जिवितांत घडलें पूण तरी आसतना देवान सोडूंक ना ताका आनी देवाक ताणें सोडूंक ना काकलूत सर देवा काकलूत करून दाखय भू कनवड्या देवा गुन्यांव पुसून उडय अशें आपलें पाप रडलो तो दूख रडलो तो सकल पडलो तो शेवटलो तो देवाची काकलूत आज जोडून मागली ताणें पातक धुवन काडून नितोड करूंक मागलें नितोड केलो दिवन देवान ताका असलेय परिस्थितीन सोडूंक ना आनी हो एक मनीस देख आमकां नमुनो कसलेय परिस्थिती तूं आसून पातकांत पासून पडलो जाल्यार दूख धरल्यार देव बोगचिता देव तुका वेंगयता आनी तुजे तुजे सोबेचो आसा सदां तुजे सोबे रावंक सोदता तुवें मात देवाक सांगाता घेवन तुजें जिवीत शिवंक जाय दावीत आमकां नमुनो आयचें दुसरें वाचप आमकां भाग्यवंत पावलून एफेस्करांक बरयल्ली चीत ओय तो म्हणटा पवित्रस्नानांत आमी देवाची भुरगीं दुबावीन आमी सगलीं तूं कोण देवाचे करपी हांव क्रिस्तांव म्हणटा दुसरो जेजू क्रिस्त ओय त्याच बापाची भुरगीं आमी आनी हाचे शुभ वर्तमान म्हणटा जो कोण बापाची खोशी कोत्ता तो म्हजो भाव ती म्हजी भयण म्हजी आवय म्हज्या कुटुंबांतली कितली व्हडवीक आमकां बघूंक जाय आमी बेश्टी न्हय ह्या त्या कुटुंबांतली दुबाव बीन पूण आमी देवाच्या कुटुंबांतली देवाच्या सैमाची देवान आमकां कृपा दिल्या पवित्रात्म दिला देवान आमकां आपली भुरगीं केल्यांत आनी एकूच मागलां तुमी म्हजे गोवाय जयात कशें जातलें हांव सायबीण मांय लांदवीकायेन चल्ली जाल्यार सुदाचें उतर हांवें बोलल्या आमच्या जिवितांत लांदवीकाय आपणावया सायबीण मांय सेवे साखरेची जाली जाल्यार आमच्या जिवितांत सेवे साखरेचें मन आपणावया दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करतलें न्हय दुसऱ्याक उखलून दत्तली जावया आमच्या जिवितांत कोस येतात तेन्ना सायबीण मांय खेरीत भाशेन जेजूक सांगात दिलो देवाचेर पातयोन जियेली तातूंत पासून देवाची खोशी केली जाल्यार आमच्या जिविताच्या दर एक गणितांनी कश्टान आनी कोवीड-19 लागून जायतें सोंसचें पडटा काम धंदो घडयना फावो तितले पयशे ना जाय तशें आमकां मोडूंक मेळना ही परिस्थिती आमची समारंभ आमचे आसात घडये समारंभ व्हडल्या दोबाज्यान करूंक जायना फेस्तां परबो करूंक जायना लग्न समारंभ करूंक जायना बातीन दुसरे वस्तू व्हडल्या दोबाज्यान करूंक जायना ही परिस्थिती आमची पूण हे परिस्थितीन देव म्हणटा हय हातूंतल्यानी तुमी म्हाका गवाय दिवंक जाय म्हजेच भावाटमुंडो करूं नाकात भिवू नाकात हांव तुमच्या सांगात आसा तुमी म्हजे म्हाका सांगाता घेवन जियेयात सायबीण मांय वावुरली एकठांय सांबाळूंक सगल्यांक आपल्या शिसांक एकठांय दवरले एक एक आवयचो बापायचो वडिलांचो कायदो आनी जबाबदारी जाता ते भाशेन आपल्या भुरग्यांक एकवटान सांबाळप आपल्या भुरग्यांक जाता ते भाशेन मोयपासान सांबाळून समजून बोगसून मोगान एकवटान रावूंक एक एक कुटुंब पवित्र कुटुंबाचें पवित्र जावंक आनी तेन्नाच आमची कुटुंबां जातलीं देख आयच्या समाजाक देख आयज सरभोंवती आसल्या बाबा भयणांक तेन्नाच आमी म्हणटले ओय आमी तुजे गवाय कितें आमी करतले काय उबी रावया आमचो बाबाट सोबी माझ्यार उचारून सगळ्यांनी म्हणचें सत मानता देवाक सत पदवीदार बापाक सरकारनी फुडें तुमी चार वस्तारक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभवलो आंकवार मारी तान जल्मलो पोस पिला ताका ताणें कोस सोसले ताका कुत्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा जिवन जालो सर्गांत चडलो सर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मन सुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कथोलीक पवित्र सुबीक भक्तांचो एकता पातकांचें भक्तने कोडीचें जिवनपण सासणाचें जिवी आमी आमची तरी मागणी बापड्यान आमी घालतल्या एकाका मागण्या फाटल्यान गावून आमचो जबाब जातलो आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हाता खाल आसलेली पोरचेची सेवा करतना आपल्या उतरानंद देखीन तेच पयले उत्तम देखीचे नमुने जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया आमच्या गोरब्यांत तशेंच शेजारा सोबे आमी बरे संबंद सांबाळून
मोगान एकवटान लानवीकायेन आनी भावपणान सगळीं जिवंक आनी अशें आमचें क्रिस्ती कुटूंब व गराबे जेजूच्या मोगाक गवाय दितले जावंक बापा लागीं मागुया. आमी ह्या संवसारांत जियेतना देवान आमकां कितें दिलां तातूंत आमी धादोशी जावं आनी आमकांच इल्लें उणें करून जेजूच्याच नांवान दुबड्या धाकट्यांक उदारपणान आमी पावूंक आनी अशें एकोरनेतल्यान आमी घोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. हांगा एकठांय जाल्ल्या आमाचो मेस्तांचेर तशेंच आमच्या गांवच्या संवसाराक शिपणलेल्या सगळ्या बाबा भयणांचेर ग्लोरिया सायबिनीचे मजतीन सुभाम आशिर्वाद घाल म्हूण आनी सगळ्या वायटा विघ्नांतली आनी खेरीत भाशेन COVID-19 हे पिढेंतली आमकां सगळ्यांक निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. वगीर जावन आमकां कितें जाय मागुया. सायबिनीचे मजतीन बापा मुखार घालुया. भोमगड बापा, आमचे मागणे, आमचे आवडे, आमचे उस्के कोती तुजे मुखार आमी दवरल्यान तुजी खोशी करूंक सायबीन माय वावुरली देखून आपल्या आख्ख्या जिवितांत तुवें तिका मोहिमेन भरली. तिच्या माथ्यार बारा नखेत्राचो मुकूट घातलो. सर्गा संस्थाची राणी तिका केली. हेय भाग आमकांय तिची देख घेवन जियेतल्यांक एक दीस तूं बसायताय. आमचें जिवीत तुका मानता तसलें कर. उतरांतल्यान कन्नेंतल्यान जिविताची चालींत तुका गवाय दितले आमकां आमच्या कुटुंबाक कर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचें नांवी. आमेन. बसया. म्हज्या बाबा बडीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सदपदा देवा बापाक मानतात असलीं सामूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक ग्लोरिया सायबिणीक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्यांव. ह्या पासत इंदिनी आमी तुका भक्तीन समर्पितांव आनी तुज्या हातांतली परतून घेतांव. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायचे विनवणीन तुजे देवीक जिवान दिसान दीस अदीक अदीक आमकां भर म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. ओय वशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधर आनी शासनाच्या देवा, सर्व कड्यान सर्व थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारी ग्लोरिया सायबिणीक आमी आयज नमन कोत्ताना तिका मान दिताना एका ताड्यान आमी तुका वाखाणटांव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परकोडटांव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीज सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली. सासणीक प्रकार तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी थर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान
आमी तुझी स्तुति गायता हूँ। संसार बोलिया तुझा वैभवा स्वर्गी दुखा चोयचो सर्वेस्वराचे नावी दादा चोय स्वर्गी दुखा चोयचो। बापा खरच तू पवित, तू सगळे अपवित्रपणाची चर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदेनी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता। जाऊं ती आमकां आमच्या सोमयांची जो ख्रिस्ताची कोड आनी रगत आपलेच कुशीन कस्मरण ससूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कोड तुमचे पासत समर्पवची। तेच पदी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराची हेर घत पदकांचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उगडासा घरात। बाबार्थाचो गोड परकटो सोम्या जेजो आमी ओडो गादा आनी एका चीतले बियेता तीतले बावटी तुमोय बाबार येजो आमी तुझे मरण भरगुटा। बापा जिजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पित। तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा केप्र तुमचेर विस्तारलोले, तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भगवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय। पुनर्जिवनपणाचो भरमासो धरून मेल्या ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पसडीत मुखामोर पडोवंक फावो कर, आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मारी देवाचे माई सांगा ती तिच्या पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धरून दिता आनी सर काडी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी, तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यात जेजू वरवी त्या जेजू सांगता त्यात जेजोताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना। कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण, कोण म्हजी आवय, जो कोण बापाची खोशी कोत्ता तीच ती सगळी, बापाची खोशी करूंक आमी सगळीं आवडेता हांव। आनी ह्या उदेशी आमच्या उत्तराखंडांतल्यान आमी गोबाय दिवंक तो जेजू आमकां उलो मारता, जे जेजू आमचे लागीं मागता ते आमी आमच्याच व्हडाचेर पातयो न्हय पूण देवाचे कृपेन आनी आशिर्वादान करूंक आयच्या समाजाक आमी गोवाय दितली जावंक देवाचो आदार करपा मागून जेजू शिकयल्ले मागणें म्हणया। आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगस
तालनेत पड़ो दिव नाका पण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली कोवीड 19 ये पिडेतली आनी हेर पिडेतली आमकां आनी कुटुंबाक सगळ्यांक निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंटारा जेजू क्रिस्तच्या येण्याक आमी बरें भाशेन ओत रोयता तर आमकां तुजे उदार काकलो तीन सर पदकांतली सुठय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवट की पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवीत सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय रातभर चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सुमयाची शांती सदां काल तुमची सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी अख्ख्या आपल्या जिवितांत बापाची खोशी करून बापाच्या मोगाक गवाय दितलो जेजू हो पडे आसा आमी ताच्या मोगाक गवाय दिवंक तो आमच्या काळजांत येता आमकां घटायेन कृपेन भरता ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली सगळीं बसया म्हज्या शेवटाक आमी दितले हांव जेजू काळजान घेवंक हे पदवे निमतान आनी जेजू आमकां गोवाय जावंक आपयता कशें आमी गोवाय जातले हे नियारून चिंतून जेजू घेवंक तयार जावया मारियेन म्हणलें सर बलिश्ठान म्हजे खातीर बारीक केली मा कर्तृत्वां पवीत वचीत ताचें व्हड नांव प्रार्थया सर्गीच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयचो ग्लोरिया सायबिनीचो उगडास काडून ह्या पवीत मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं आमच्या सडवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लाय आंकवार मारीची ग्लोरिया सायबिनीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस सोदीक भरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी आमेन मातशें बसया मगड बाबा बरी न्हू आमचो पातकर फदमान येयल्यो रॉटरीज आनी म्हज्या आसनांवान आनी आमचे फाब्रिकाचे कॉफ्रीचे कॉफ्रारीचे पी पी सी एग्जिक्युटीव सगळ्यांक सांगाता घेवन तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची अनुनीत परबी आमी दिता ग्लोरिया सायबीन आमची मोहिमेन बोल्लली सायबीन ती मोहिमा तिका फावो जाली कित्याक आपल्या आख्या जिवितान देवाची कोशिदानी केली आनी तीच मोहिमा एक दीस आमची जातली दुबावीन जेन्ना आमी सगळ्या जिवितान बापाची कशी कोत्ता तिचे शिंगूण घेवन आपणायता आयच्या समाजाक गोवाय दिता हेंच करूंक म्हाका आनी तुमकां सगळ्यांक तेच मातेचे विनवणीन देवान फावो करचें कृपेन आशिर्वादान आमकां आनी कुटुंबाक भरची आनी सगळ्या आमच्या संवसाराचे पडलेल्या भाव भयणांक कोवीड 19 हे पिडेंतले राखची सांबाळची म्हणून मागता आनी देवाचो सुभाव आशिर्वाद तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर हे सायबीनचे मदतीन आवडेतां आनी मागता
थोड़े कळोवणी आसात आम्ही आमच्या ऑफिसाक क्लार्क जाय म्हणून तुमकां उलो मारलेलो आनी जायत्या नांव जाणांनी एप्लिकेशन धाडलीं कोस भोगता म्हाका कित्याक वावरून इगोजेन जायत्यांनी एप्लिकेशन दिल्ली तातल्या एकल्याक आमी विचून काडटले हांव आनी विचून काडटा हांव ताका फोन करून आमी कळयतले हांव पूण ही खोशी दाखयल्ल्यांक आमी दिन वाचता आनी देवान तुमचे सगळ्यांचे शुभ आशिर्वाद पळोव म्हूण मागता हांव. आमच्या गांवांत ह्या दिसांनी COVID-19 हाच्यो केसीस वाडलेल्यो दिसून येतात. एकेका वाड्यान एकेका कुटुंबान दिश्टी पडटात. भिवपाची कसलीच गरज ना पूण आमी जतनाय घेवंक जाय. ताका लागून म्हाका तांच्या घरांत कोण पॉझिटीव सापडलो जाल्यार ताणें आनी ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांनी मिसाक येवचें न्हय, सेल्फ क्वारंटायन करचें, मिसाक येवचें न्हय, ऑफिसान कितें काम आसा रावचें थोडे दीस, उपरांत येवचें न्हय. आपल्याक फायद्याक, समेस्ताच्या फायद्याक, पवित्र सभेच्या फायद्याक, समाजाच्या फायद्याक. आनी मागता तुमच्या लागीं तुमी सगळ्यांनी सोत्राय दवरूंक आनी खरीत भाशेन फावो ते उपाय आसात ते आमी घेवन फावो ती जबाबदारी आमी पाडूं. पाडीत आयले हांव, मीस आमी कोत्ता, समोरमणी आमी कोत्ता, त्यो चालू उरतल्यो. जर तर आमी जबाबदारी पाडूंक शकना जाल्यार मागीर घडये बंद करचें पडत. बरे भाशेन आमी एकामेकाक आदार दितली जावया. आदार तुमचो मागता. नवेना परबे निमतान आदार दितल्यांक सगळ्यांक आमचे दीन वास. फुलां पाकडे घालूंक मागले, दुबावीन तुमी घातल्या घालतली घातल्या आसतली हय. तेच भाशेन आमच्या कॉफरीच्या फाब्रिकाच्या कॉफरारीच्या PPC वांगड्यांक वॉलंटियर्स कॉर्डिनेटर्स जायते जाण आसात हय. उमेदीन ह्या दिसांनी काम करतात. सगळे बरे भाशेन जावंक आदार दिला. म्हाका टेंशन कसलें जावंक ना, उमेदीन वावुरतात हय. हय मिसां तुमकां पावूंक आमकां आदार दितल्या. कितें भाशेन दिसा दीस पोटे आमी जायते पावट आयतारच्या आयतार आमकां आदार दिता. रिचर्ड डॅकोस्टा, गालिनियस डिसोजा, जोशुआ डॅकोस्टा आनी रेमजी फेर्नांडीस वावुरतात आनी आमचो साकिस्तां हय जायतो वावुरता आमचो राजा हय. ते भाशेन तांणी जायतो आदार दिला, आदार दीत आसात. उदारपणान खोशये मनान आदार दितात. तांचे तांच्या कुटुंबाचे तुमकां आशिर्वाद घालचो. आमकां एक प्रॉब्लम जालें, सॉफ्टवॅर घेवचो पडलो, जायते पयशे ताका पडटात. पूण तरी आसतना ह्याच आमच्या भावांनी हांव तांकां सुभे माझा दिन वाचतां. रिचर्ड आलन एन आयझक डॅकोस्टा, आंतोनियो रॉड्रिगीस होली क्रॉस, सोलन एन एल्विनो फुर्तादो एकठांय येवन हें सॉफ्टवॅर घेवन आमकां आतां मिसां जीं आयतारचीं जातात तीं आमकां पळोवंक आमकां कितें भाशेन असो एक मेळटा. ताणें कान मारला खोर्साक. तांकां हांव काळजांत दिन वाचतां. देवान तांची तांच्या कुटुंबाचेर कामा धंद्याचेर सुभा आशिर्वाद घालचो म्हूण मागतां. आमच्या कितें भाशेन दिनवास आमचो भायलो माटो घातला साबिनाक. तशेंच वरसभर आमची इगोज साफ करूंक आमची भयण चार जाणां मनशांक धाडटा हिल्दात. ही आमच्या भयणीकूय हांव काळजांतान दिन वाचतां. हीं फुलां आयज आमकां त्रिंदा दिकरू ताची फॅमिली ताणें फॅमिलीन दिल्या तांकांय दिन वाचता. कितें दिनवास म्हजे हय आशियस कोण आसात, वॉलंटियर्स आसात, कॉर्डिनेटींग टीम आसा हय. आनी फुलां पाकडी दिल्या तुमकां सगळ्यांक देवाक आशिर्वादान भोजची म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वीस पद तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवीदा देव बाप आनी पोत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांती निर्मोगान. त्याच जेजू कवाय दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Gloria Saibini Ami Tuji Ospa Turgi Godari Ke Mae Amka Tuja Dira Samar Soda Gloria Saibini Ami Tuji Ospa Turgi गोटरी के माए आका तुझा दीरा समर सोदा.